हांव मनीषा पेरेरा गांवान सांगेचें आयज तुमचे मुखार हांव म्हजो आनीक एक लेख सादर करता आनी ह्या लेखाचें नांव गांव. कोंकणी उलोय लंडन फुलोय 99.8 FM Southampton London. तर आयकुया म्हजो लेख गांव. सगल्यांक आमकां सोबीत सुंदर शितळ पांचवेचार प्रदुशणा मेकल्या गांवाक रावूंक सगल्यांक आवडटा. पूण असलो गांव आमकां फकत एक काणयेंत वो खंयच्या एका लेखांत तशेंच कवितेंत वाचूंक मेळटा. खरें पळोवंक गेल्यार वायट वेसना मेकळो वो प्रदुशणा मेकळो गांव मेळना. एक उमेदवार आपल्या गांवच्या लोकांक वेंचणुके पयलीं जायतीं आस्वासनां दिता, पूण तीं आस्वासनां थोडे उमेदवार जिखून येतच पुरी करूंक विसरतात, आपल्याच गांवचें निसणटण करतात. आदल्या काळार आमकां हें दुर्दयान पळोवंक मेळटालें. देखूनच जायत्या बरोवप्यांनी आयचे तशें फुडले पिळगेक लागून आपल्या गांवचें बरे भाशेन स्पश्टीपणी गांवचें डिस्क्रिप्शन बरोवन कशें दवरलें जाल्यार आयज आमी आयचे पिळगेन फुडले पिळगेक हातांत हात घालून झाडां पेडां खातोरचे सुवातेर थंय झाडां रोवून न्हंया दर्यांतलें उदक नितळ दवरून हांगा थंय कचरो उडयनासतना पर्यावरण नितळ निर्मळ दवरुया आनी गांव आमचो सांबाळूंक वावरुया. देव बरें करूं.